गायन घेऊया. A33 सर्वेस्परा मुखार येयात, पेज 11. A33 पेज 11. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. कथीर पडप आमचो तारो, ताका पाकाणुया. सगळ्या वरवरतोरार, परतोस सागर उंचूच पर्वत ताच्या हातांत आसा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमी सगळीं हांगा जमल्या ह्या युकरिस्तांत एकूटाम जावन जेजून केल्ल्या साखरे विसांत आमचो मोग, आमचो भावार्थ दाखोवंक आनी युकरिस्त म्हणजे थँक्स गिवींग, देवाक आमी अर्गां दिवंक, आमच्या काळजांत तोंड ताचो उपकार बावडूंक आमी हांगासर आयल्या. सुमयान आमकां दिल्ल्या ह्या वर्त्या देण्या पासत ताका आमी अर्गां दिताना जायते पट आमच्या जिवितांत ह्या मिसांत फावो ते परी वांटो घेवंक जर आमी चुकल्या, जर थोड्या कारणांक लागून, ल्हान ल्हान कारणांक लागून जर आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक फाटीं केलां, ह्या मिसा तोंड आमी पयस सरल्या, तर जेजूचे बोगसांनी ह्या मिसांत आमी मागुया आनी सांगाता. आमी म्हणुया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सामको आंबरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुयाम. कनवळ्या बापा, भाग्यवन नांवकार मारयेक, जेजूचे मायेक आमी भक्तीन वंदिता. तिचे दयाळ विनवणेन सगळ्या संकश्टांतली आमकां निवार आनी तुजे शांतींत आमी सदां जियेशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससनाक. भाग्यवन पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ले पयले पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताचे मुन्यारी आनी देवाची गुटाची कारबारी कशी मनशांनी आमकां लेखीचे. कारबाऱ्या सोवे हो गूण गरजेचो. जण एकलो कारबारी विश्वासी जावंक जाय. तुमी वो मनशाचे खंयचेय न्या सोबे म्हजी नीत केली जाल्यार हांव कसलींच परवा करिना. म्हजी नीत हांवूच पर्यान करिना. म्हजें अंतस्करण नितल आसा, पूण हाका लागून
हांव निरपराधी म्हणून समजना. म्हजी न्हीद करपी एकलोच सोमी. म्हणटच आदी फुडें सोमी पर्यंत कोणाचीच न्हीद तुमी करूं न्हय. तेन्ना कालोखांतली गूट तो उजवाडाक हाडटलो आनी मनशाच्या मनांत लिपून आसलो येवजणो उगडाप्यो करतलो. आनी तेन्ना देव जण एकल्याक फावो ती शाबासकी दितलो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सगळीं म्हणया, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें तें कर. देस भोगूंक आनी शांतीन जिवंक तुका मेळटलें. सर्वेस्परा सोवे आसूं सगलो तुजो संतोश. तुजें काळीज आशेता तितलेय तुका दितलो. तुमचो जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत घाल. ताचेर विश्वास दवर. गरज तें तो करतलो. तुजें बरेंपण उजवाड्याक दिसा परी उदेतलो. तुजें प्रामाणीकपण दोनपाराच्या वटावरी परजळटलें. तुमचो जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. वायटाक पाड कर, बऱ्यो करण्यो लाग. ससनाक तोखता तसले तुका ठिकाण मेळटलें. कित्याक बरें तें सर्वेस्पराक मांडटा आनी आपल्या भोगतांक तो कदींच सांडचो ना. तुमचो जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. आकांताच्या वेळा तो तांचो आलाशिरो. सर्वेस्पर तांकां आदार दिता आनी सोडटा. आपणाक शरण येतात म्हणून तो तांकां निवारता. तुमचो जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सगळीं उबी रावया. संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलो करता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. म्हणटा सोमी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. फारिसेवांनी आनी धर्मशास्त्र्यांनी जेजूक म्हळें, जुवांचे शेस आनी तशेंच फारिसेवांचे शेस उपवास आनी मागणे करतात, पूण तुजे शीस खावन पिवन आसात. आनी जेजून तांकां म्हळें, णवरो पावण्या बराबर आसतना तुमच्यान तांकां उपास करूंक लावूं येता. णवऱ्याक तांचे मदलो काडून व्हरतले दीस येतले, मागीर ते दीस येतस ते उपास करतले. अशी एक वपार घालून ताणें तांकां सांगलें, कोणूच पोरण्या आंगवस्त्राक कोपो मारूंक नव्या आंगवस्त्राचो कुडको पिंजून काडिना. तशें केल्यार नवें आंगवस्त्र पिंजलेलें तें पिंजलें, त्या भायर ताचो काडलेलो कुडको पोरण्या आंगवस्त्राक सोरी जावचो ना. आनी कोणूच नवो सोरो पोरण्या बुरल्यांनी भरिना. तशें केल्यार नवो सोरो बुरली फोडून उडयतलो आनी ओतोन वेतलो आनी बुरल्यांचोय इबाड जातलो.
पूण नवो सोरो नव्या बुरल्यांनी बरोवंक जाय आनी पोरनो सोरो पियोवन आयलोल्या कोणाकूच नवो सोरो रोखडोच बरो लागना पोरनो सोरो अदीक बरो अशें तो म्हणटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. म्हाकाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, थोड्या म्हयन्या आदीं एकली म्हजे लागीं आयली आनी म्हणाली, फादर म्हजो पूत कोवीड जाल्या उपरांत मिसाकच येना. हांवें कितलें आपयल्यारय तो येना. हांव आनी म्हजो घोव एक आयतार आमी मिसाक येता पूण आमचो पूत इतलो बरो शेगुणी पूत तो सगळें आयकतलो पूण ह्या दिसांनी कितें जालां हांव नेना. आमी सांगलें तो घरा आयकना, सगळो दीस मोबायलार आसता आनी मीसय मोबायलारूच मेळटा अशें तो म्हणटा. आनी ताणें मिसा येवचें सोडलां. फादर, जर तुमकां पावट मेळटा या वेळ मेळटा तर ताचे लागीं एक 10 मिनटां तुमी उलयल्यार पुरो. आनी हांवें तिका सांगलें, बरें तुज्या पुताक तूं धाड तूं म्हण सांगून एका हांवें टायम तिका पुताक दिलो आनी हो आयलो म्हज्या लागीं. आनी हो आयलो सो पूत म्हज्या लागीं उलयता म्हणलो, Father, why to come for Mass? It is so boring, Father. And that priest gives such long sermon, he doesn't know what he's saying. And how will he expect us to understand what he's saying? लांब शर्मा तो पाद्री दिता आनी मास ही बोरींग फादर. ते कितें सांगतात हांव नेना. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, ही केवळ ह्या भुरग्याचें न्ही, ह्या चलयेचें ह्या चल्याचें न्ही, तरी आमी वडिलांय अशेंच तरेपटी चिंता. कित्याक मिसाक वसाचंय? मिसांत कितें मेळटा? आयज मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा होली युकरिस्ट, आ श्युअर अँकर ऑफ होप. पवित्र युकरिस्त, पवित्र मीस जावन आसा आमच्या भरवशाचो थारो. अँकर म्हण आमी अँकर इन द सी, इन द रिवर, या व्हळा लागीं नियर द स्ट्रीम, they tar a small boat or a canoe to keep it close to the shore. There is an anchor which they keep it tied or keep it there so that the small boat ishin tishin wasanatले बरे त्या राखच्या खातीर there is an anchor. Similarly, आमकां क्रिस्तावांक आमच्या बरवशाचो तारो मेळटा आमकां युकरिस्तांत. तर आयज आमी हांगासर आयल्या. युकरिस्तांत आमी भाग घेता. हांगासर इर्ला इगर्जेंत दुसऱ्या गांवांत दुसऱ्या फिरगजेंत दुसऱ्या भासांचो लोक हांगासर मिसाक घेता. आनी कोंकणी लोक आमी हांगासर ह्या मिसांत भाग घेवंक आनी ह्या नोवेनांत भाग घेवंक मरियमची माय आमकां दिता ती भलायकी, आमकां दिता तें समाधान आनी संतोश. आपणावंक आमी प्रयत्न करतना तीच मारिया माय आमची आमकां ती जेजूसाची नापोवंक, जेजूच्या पावलांनी आमी आमची पावलां काडूंक, जेजूच्या वाटेन चलोवंक आज आमकां परत्यान ती उलो दिता. युकरिस्तान आमी सेवता धाकटो एक दवो उंड्या कुडको आनी वी से इट इज अ बॉडी ऑफ क्रायस्ट. क्रिस्ताची कूड. वय तो दवो उंडो आनी तें वायन आसलें कॉन्सेक्राराच्या वेळार जेजूच्या मासान आनी रगतान बदलतात. आनी ह्या उपरांत क्रिस्ताची कूड म्हूण आमी सेवता. आनी ती क्रिस्ताची कूड जावन आसा मुरयेची कूड. कित्याक क्रिस्ताक ह्या संवसारांत मेळिल्ली कूड मुरये तोंड मेळिल्ली. मुरयेचे मांस आनी रगत जेजूक लाभल्लें. आनी ह्या पासून आज ह्या युकरिस्तान आमी वांटो घेतना, आमी एक कुटुंब जावन भाग घेतना जेजूचो आदार आमी मागता. आनी सांगता युकरिस्तान वांटो घेतिल्ल्यान आमी एक कुटुंब जाता. एकामेकाक आदार आमी दिवंक पावता. पर कोणी म्हाका एक जोक सांगली. इगर्जेन दुसरे लायक मेरियन सोडालिटी इज देर, देन SVP, यूथ मुवमेंट, पॅरिश पास्टल कावन्सील आनी दुसरे लेडीज सोडालिटी दुसरे आसता. देखून एकल्यानी सांगलें म्हाका, वॉट इज इम्पॉर्टंट इज यू नीड टू जॉयन द क्वायर. Why you need to join the choir? It is just a joke, not an offense to the choir members.
They said it's important that you join the choir. Why? Two reasons. One is just a joke, I told you. No matter how crowded the church is, choir members always get a place to sit. Second, the collection box is never passed to the choir members. I don't know here in this church. As I said, it's only a joke. आज आम्ही युकरिस्तान भाग घेता हांवें सांगचें न्ही क्वायर मेंबर्स ऑर SVP और दुसऱ्या संघ संस्थांनी व्हॉलंटियर्स आशर्स वा ह्यो अरियेका रितीन मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेता आनी सांगत आसता आमी एकामेकाक आमचो आदार दिता देवा लागीं आमी मागता दॅट्स वन वे बट ऑल्सो वी शेअर आवर फेथ विथ वन अनदर आमच्या OLPS चर्च चेंबूर थंयसर सकाळीं सांजेर दिसपट ते मिसां आसात सकाळीं आनी सांजेर सकाळीं 7 वरां आनी सांजेर 7 वरां जायतो लोक थंयसर येता कामाक वेच्या पयलीं थोडी येतात तर सांजेर काम जाले उपरांत थंयसर त्या मिसाक येतात एंड आय रियली एडमायर देयर डिवोशन फॉर द युकरिस्ट थोड्यो फावटी पिडेंत आसात हांतुळणार आसात बेड्डार आसात आमची प्रायवंतां जाणटी आवय बापय या अदर एल्डरली आणि जर एक युकरिस्टिक मिनिस्टर ऑर ए सिस्टर ऑर ए प्रीस्ट जर तर दे नो दॅट द प्रीस्ट ऑर ए सिस्टर ऑर ए युकरिस्टिक मिनिस्टर इज ब्रिंगिंग दॅम कम्युनियन द वेट अँड वेट अँड वेट 8 o'clock 9 o'clock 10 o'clock 11 o'clock राखून रावतात जेजू क्रिस्ताक सेवंक मोगाळ भावनो आनी भयणीनो द युकरिस्ट आर शुअर अँकर ऑफ होप आमच्या बरोवशाचो तारो तिसवण आमची बुन्याद आनी त्या देखून कॅथोलीक पवित्र सभा आमकां सांगता युकरिस्ट इज द सोर्स एंड समीट ऑफ आवर लायफ इट इज फ्रॉम वेअर आवर फेथ बिगिन्स अँड दॅट्स वेअर वी मूव बुन्याद आनी शेवट सोर्स अँड द समीट ऑफ आवर लायफ आनी ह्या पासून ह्या युकरिस्तान आमी भाग घेता तर आमी उडासान दवरूंक जाय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो की जेजून ह्या युकरिस्तान आपणाचो जीव दिलो जॉन चॅप्टर 15 वर्स 13 आपणाच्या इश्टा पासून जीव दिवच्या की व्हरतो मोग दुसरो ना आनी तेंच जेजून केलें आनी तेंच आमी अरियेका मिसाचेर संभ्रमता मोगाळ भावनो आनी भयणीनो फाटल्या जायत्या वर्सांनी नियरली सो मेनी सेंच्युरीज आमी हे मिसाचें बलिदान आमच्या फुडें आशिल्लीं कातोलिकां भेटोवनूच आयल्यात वी आर हियर बिकॉज ऑफ देम आमचे पुर्वजां आमची आवय बापय आमची आब आमची व्हडली माय आनी तांची आवय बापय आनी तांची आवय बापय तांणी दवरल्या त्या भावार्थान आमी आज हांगा इगर्जेंत आसा पूण आमचीं भुरगीं आमचे नातू आमची नातरां इगर्जेक वेतलीं will they come to the church? If not, what is it we need to do? What is really happening today? आम्ही पळयता एका रितीन युकरिस्ताच्या भक्तींतय लोकांची उर्बा आज निवळून गेल्या दिस इज लॉट ऑफ indifference towards Eucharist, indifference towards the Catholic Church, indifference towards everything in the world today. आनी ह्या दिसांनी आमी हो भावार्थ आमकां आमच्या पुर्वजांत तोंड लाभल्लो फाटल्या ह्या 20 शतमानांनी आमी पुंजोवन दवरलो आमच्या मुतल्या पिळगेक इफ वी हॅव टू ट्रान्सफर इट ऑन टू द फ्युचर जनरेशन वी नीड टू डू समथींग वॉट इज इट दॅट वी नीड टू डू आमच्या जिवितान युकरिस्तान जावन आमकां मेळिल्लें तें बोळ आनी गटाय आमी आमच्या भुरग्यां बाळांतय वांटून दिवंक जाय आमचो भावार्थ तांचे थंय आमी वांटून दिवंक जाय जायत्यांक जावंक पुरो ह्या दिसांनी भावार्थाची ती भावार्थ इल्लो शेळेला जावंक पुरो देर इज लॅकनिंग ऑफ फेथ इन द लॉर्ड आनी इट इज युनिवर्सल फिनॉमिनन जायतीं तुमी जर तर दुसऱ्या गांवांक गेल्यांत थंयसर तुमी पळयतात व्हडल्यो व्हडल्यो इगर्जो आसात पूण थोडी मिसां घेवची आनी थोड्यो इगर्जो इवन द हार्ट ऑफ क्रिश्चियनिटी रायट नाव रोमांक तुमी गेल्यार थंयसर पळयतात इट इज बिकम टुरिस्ट डेस्टिनेशन्स इगर्जो कोण मागतात थंय जस्ट एडमायर क्लिक द फोटोज क्लिक द सेल्फीज आनी थोड्यो इगर्जो ह्या दिसांनी म्युजियम्स जाल्यांत आनी थोड्यो इगर्जो म्युजियम आसल्यो मॉस्क जावन आसात आनी अशें म्हणटा आसतना आज आमी कातोलिकांनी कितें करूंक जाय
आमचो आमकां लाभलो तो भावार्थ इफ वी ट्रुली बिलीव दॅट युकरिस्ट इज आवर शुअर अँकर ऑफ होप देन वी नीड टू डू समथींग अबाउट इट. आनी ह्या पासून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जेम्स स्टॅन्सन म्हणटा, इफ यू रियली थॉट अबाउट हू यू आर, who God is, and how much thanks you owe Him, you would want to go to Mass. The Mass would become the source and center of your spiritual life. म्हणजे जर तर तूं कोण म्हूण तूं वळखताय आनी कोण देव म्हूण सांगून तूं समजून घेताय, तेन्ना तुजें सगळें जिवीत येवकरिस्ता मुखार समर्पिल्ली एक काणीक जातली. आनी नेसताने येवकरिस्तांत तुवें चडुल्लें तें बोळ आनीक लाभिल्लो सर्व आदार हेरां संगी वांटून घेवंक तुका देव तुका आपापीच थंयसर ऑन युअर ओन यू वील बी फ्लॉकिंग ऑर रनिंग टू द युकरिस्ट. बिशप फुलटन शीन नांवार्थीक बरो येणार तो एक फावटी टिनेजर्सांक एक रिट्रीट तो दिवन आसलो. आनी ह्या वेळार बिशप फुलटन शीन म्हणटा, इंग्लिशान हांव पयल्या वाचतां, इफ यू डोंट गेट एनीथींग आउट ऑफ मास, it's because you don't bring the right expectations to it. जर तर आज आमचे तरणाटी आमी वडिलां सयत जर तर आमी म्हणटा येवकरिस्तान कितें मेळटा, वॉट डू वी गेट आउट ऑफ येवकरिस्ट, इज इट ओनली अ ऑब्लिगेशन? And Fulton Sheen says, if you are not getting anything out of it because you have wrong intentions or wrong expectations, it is not only to get but we give. It is thanksgiving, thanking God. We need to come. आमच्या काळजांत उपकारी मोण घेवन आमी जेजूक अर्घां दिवंक येवकरिस्तांत भाग घेवंक जाय. तर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, येवकरिस्तांत बोळ जोडिल्लीं आमी आमकां लाभिल्ल्या त्या भावार्थान आमी वाडिल्लीं. हो भावार्थ आनी हें बोळ आमच्या मुखाल्या पिळगेक दिता आसतना उडासान आमी दवरूंक जाय की येवकरिस्त जावन आसा समरी ऑफ आवर फेथ. म्हणजे येवकरिस्त जावन आसा आमच्या सगळ्या भावार्थाचो सार. इट इज अ समरी ऑफ ऑल दॅट वी बिलीव अँड इट इज द ग्रेटेस्ट वेल्थ ऑफ द कॅथलीक चर्च. कातोलीक इगर्ज मात एक येवकरिस्त सोडल्यार ताचे वरवीं वर्तें दिरवें ना. बेनी हिन म्हणलो नांवार्थीक पेंटेकॉस्टल प्रिचर, ताचो व्हिडियो आजून तुमी युट्यूबार पळयल्यार थंयसर तुमकां मेळटा. ताणें एक फावटी सांगलें, आय एम अ पेंटेकॉस्टल, आय एम नॉट अ कॅथलीक, but I don't know how it happens that in all the research that is done in the world, the highest miracles are recorded through the Eucharist. Since I am a Pentecostal, I don't know how this happens, but it is the truth and that is the reality. म्हणलो तो. येवकरिस्तान घडटात आजापां. येवकरिस्तान मेळटा आमकां भलायकी. येवकरिस्तान मेळटा आमकां आमच्या पातकांच्या बॉक्सांनी. येवकरिस्तान मेळटा आमकां शांत समाधान. आमच्या OLPS चेंबूर इगर्जे लागीं एकलो हिंदू मनीस सदांय सांजेर 7 वरार मिसाक तो येता, पूण मिसाक भितर येना, गेटीक लागींच रावता. एका दिसा, नॉट वन डे, वेन एवर आय एम देर आय सी हिम. ही डजंट कम इनसायड द चर्च, स्टेज आउटसायड, ओनली वेन इट रेन्स देन इट कम्स इन. एक दीस हांव ताचे लागीं विचारल्या वेळार तो म्हणलो, तो गुजराती म्हण दिसता, तो विचारल्याक तो म्हणलो, I don't know, Father. At the end of my day's work, I just come here and I stand here and I get amazing peace of mind. भायर रावून थंयसर ते मिसाच्या बलिदानान तो वांटो घेता, भितर तो येना. पूण मिसान तावन ताका मेळटा तें समाधान. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, युकरिस्ट, दी अँकर ऑफ आवर होप. आमकां बरो असो येवकरिस्तान जर तर ह्या मनशां आनी जायतीं हांवें जाणां, पावस येवं, ह्यू आसूं, कसली गरमी आसूं, पूण कितलींशीं जाणां आमचीं भाव भयणी, पाद्री माद्रिणी, सादो लोक मिसाक येवचो हांवें पळयलां. आनी तांचो भावार्थ पळोवन म्हजो भावार्थ येवकरिस्ता थंय चडला. तर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी मिसांत वांटो घेतना उडासान आमी दवरया. मिसाक आमी येता आसतना एंट्रन्स हिम सुरविल्लें गीत गायन थंयसर म्हणटात. आनी ताचे उपरांत ट्रिनिटी, बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमी सांगाता मेळटा. आनी उपरांत याजक आमकां सर्वांक त्याच
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी परत्यान स्वागत म्हणटा आनी ताचे उपरांत आमी देवाचें बोक्सांनी मागता हांव बातकी सोम्या तूं म्हाका बक्षी आनी भाव भयणीचें बोक्सांनी आमी मागता आनी ताचे उपरांत देवाचें उतार आमी आयकता पयलें वाचप आनीक वांजेल सुवार्ता आयतारा आनीक सॉलमनिटीज ह्या दिसांनी दुसरें वाचपूय आमी आयकता आनी ताचे उपरांत देवाचें उतर शर्मावाचेर आमी आयकता बलिदानाच्या वेळार ह्या कॉन्सक्रेशनाच्या वेळार थंयसर उंडो आनी वायन जेजूच्या कुडी रक्तान बदलता इट इज अ ग्रेट मिरेकल दॅट हॅपन्स आनी ह्या वर्त्या आजापान आमी वांटो घेता इट इज अ ग्रेट मिरेकल आनी ताच्या उपरांत आमच्या बापाचें मागणें म्हणटा हांव म्हज्या बापाणी आमच्या बापा आमकां सर्वांक बाप एकलो आनी आमी सगळीं भाव आनी भयण म्हण आमी म्हणटा आनी ताचे उपरांत आमी शांती दिता आमच्या तिसल्यान आनी इतल्यान आशिल्लो कोण म्हणून आमी पळोवंक जाय तांच्या तोंडाक आमी पळोवंक जाय अशें रागान रावून अशें गोरवां बरीं अशें आमी करूंक करचें वी नीड टू लूक एट द पर्सन आनी जर तर थंयसर वणोंद आसा वी डोंट हॅव टू गीव इट इज अ वॉल यू डोंट हॅव टू गीव पीस टू द वॉल इज पीसफूल आनी त्या देखून आमी पळोवन कोण आसा ह्या कुशीन त्या कुशीन तांचें तोंड पळोवन एक बरो स्मायल दिवन आमी क्रिस्ताचें तें समाधान आमी वांटून दिवंक जाय ताचे उपरांत व्हडा भक्तीन आमी युकरिस्त घेता आसतना इमॅजीन यू आर गिवन दीस ऑनर दॅट पोप फ्रांसीस इज विजिटींग इंडिया ऑफकोर्स ही इज विजिटींग इंडोनेशिया होप ही कम्स टू इंडिया सून सिन्स एंड यू हॅव दॅट ऑनर ऑफ मीटींग पोप फ्रांसीस हाऊ मच यू वील बी ऑनर्ड एंड समथींग ग्रेटर दॅन पोप फ्रांसीस कम्स जेजूस आमचे समोर येता आनी दॅट कायंड ऑफ अ फेथ एंड ऑनर वी नीड टू गिव टू आवर लॉर्ड आनी ताका आमी सेवण भायर वता आसतना वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा म्हूण याजक धाडटा आनी क्रिस्ताची शांतीची साधन आमी जाता वी बिकम द चॅनल्स ऑफ गॉड्स पीस टू द वर्ल्ड आनी तें समाधान तो संतोश तो माया मोग आमच्या घरांत आमच्या शेजाऱ्यां आमी दिता तेन्ना जेजूची मोगाची हातेरां आमी जाता Pope St. John Paul II लोकां मोगाळ पाप सैब तो जाल्लो आनी एक पडी विचारलें ताचे लागीं वॉट इज द सिक्रेट ऑफ युअर एनर्जी इवन एट दीस एज यू आर सो फेमस एंड गो ऑल ओवर एंड ही सेड माय सिक्रेट ऑफ एनर्जी इज द युकरिस्ट युकरिस्त जावन आसा म्हज्या जिविताचें केंद्र इट इज द सेंटर ऑफ माय लायफ आखेर करता मोगाळ भावण आनी भयणीनो आमचो रिडॅम्पटरिस्ट याजकांचो घडणार सेंट आल्फॉन्सस मरिया लिगोरी ताचीं उतरां जावन आसा तशीं इंग्लिशान पयलें वाचता हांव स्पीकिंग अबाउट द इम्पॉर्टन्स ऑफ द मास ही सेड युकरिस्ट इज इन्फिनीट इन वॅल्यू whereas all the prayers and good works of the angels and saints, though of exceedingly great merit, and though they give unspeakable glory to God, yet are finite, and therefore bear no comparison with the infinite sacrifice of the Mass. Just as all creation, the heavens and the earth, the sun and the moon, the stars, the mountains and the oceans, all men, all women, all angels, are nothing in comparison with God, so too good works, no matter how holy, no matter how good, no matter how great, are nothing in comparison to the one Eucharistic sacrifice. सगळी पृथ्वी आनी पृथ्वीन रचलें सगळें देवाक महिमा दिता जाल्यारय तातूंत खंयचेंच त्या सोरेस्पराक सरी जायना तशेंच आमची मागणी आमचे नोवेना आमची कुर्सावाट आमचे तेर्स आमची भक्त आमचे उपवास सगळें गरजेचें सगळें बरें जाल्यारय नथींग इन कंपॅरिजन टू द युकरिस्ट तर मोगाळ भावण आनी भयणीनो ह्या युकरिस्तांत आमी भाग घेता तर आनीकय ह्या मुखल्या दिसांनी आयताराचे मिसाक आमच्या इगर्जांक आमी वेता पूण साद जाता तर दिसपट्टें मिसाक वचूंक आमी प्रयत्न करुया साद जाता तर दिसपट्टें मिसाक वचूंक आमी प्रयत्न करुया आनी चड करून आमच्या भुरग्यां बाळांक मिसा थंय तांकां आमी उत्तेजन करुया लेट अस एनकरेज देम मे द युकरिस्ट बी द सोर्स एंड सेंटर ऑफ आवर लायफ आमेन
पेटून इंकायन घेऊया. C1 आमचे 2 हात उबारून, पेज 28. C1, पेज 28. दोन हात उबारून सगळेच पराक घेऊया. आमचे डोळे उघडून देवाक मागून पळोवया. आमचे काळज उघडून देवाक काळजाक मेळुया. ताच्या मोगा सारके जावन आमचो मूळ बंगुया. दुनिया तुझ्या खरेपणा मुन्या सोऱ्यादाना सगळी रोखडी मागावता. जीवन खाणा पिणा म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या धन्य बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाटकी पवित्र तुझ्या जावाक सर्वस्व मानून घेऊ. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा करीत मान दिवंक हे वेदी भोंवती संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून आमी घेता. ताचे वरवीं आनी सोयबीन मायेचे विनवणेन तुज्या दैवीक जिवाण दिसान दीस अदीक वाडोवंक तूं आमकां कृपा दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सगळे असो. आमची काळजां उबारुया. आमी जी सर्वेस्परा थंय उबा था. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयर आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत ओंकार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कनवळाय आमी वाखाणटा. शेकाण शेक प्रितमेचेर कितली वर्ती तुजी वेजमेता. सर्व काळी मनशा कुळांतय कितली अपरमेत तुजी दयाळाय. ताचे उद्देशीन देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखाणटा. सरकार तांचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन बसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणे खराराचें रगत पातकांचे बोगसाने मेळच्याक तुमचे पसोद आनी सुमेस्त मनशां पसोद तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावर तसो गुट परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत सोवंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा ऑस्वल्ड ग्रेशियस आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवा मरे देवाचे माये सांगाती बागेवन धर्मदुतां बागेवन सुजे ती सोपोती बागेवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. एकूटाम जावन ह्या युक्रिस्तांत भाग घेवची आमी सगळीं एकामेकाक आमची भाव भयणी अशें एका काळजान एका मनान त्या सुमयाचें नांव आनी ताणें शिकयल्लें मागणें आतां आमी सांगाता म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां काडलें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्तचे येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये तूं संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जिवनाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तेका We now begin the distribution of Holy Communion. This has a sacred significance for baptized Catholics. So we request only Catholics to come forward and receive Holy Communion.
Devotees of other faith are requested to remain in your place. कोमी आंगायन घेवया D28 म्हज्या जेवणाक येयात page 62. D28 page 62. म्हज्या जेवणाक येयात आवय म्हजी वसात म्हज्या कुडीक रोखतात कुशीदादो जायात म्हज्या जेवणाक येयात आवय म्हजी वसात म्हज्या कुडीक रोखतात कुशीदादो जायात प्रार्थुयम. सर्गीच्या बाप्पा, तुझ्या पुताचे आवय सौगडास काढून
ह्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. आंकवार मायेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचे मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. नोवेनाचे मागणे. हे भाग्यवंत पवित्र आंकवारी पवित्र हाडली जावच्या जेजूची माय हांव तुजो एक खालचो चाकर ह्या तुज्या ओटकेच्या सोन्याक तुका वाटांगता देखीक सांबाळिल्ल्यांचे मोगाळ माये आनी बुजोवणारे तुजे देवस्वण पुजल्यांक तुवें वासायले कितें मुजत म्हाका कोर. हे आमचे कुडचेक तुज्या देवपुताचे उगणूक काकोतीक आनी ताणें दिल्ले बासावणेर ती पातयेवन मागात आनी तुमी घेतल्यात आनी तशेंच तुज्या मागण्यांचे पोतयेदार वळखून हांव वडील आनी कांय तुका प्रार्थना म्हजे पासत मजत करूंक आनी ह्या नोवेनान मागता ते उपकार म्हाका मेळून घेवंक जोरी जायत देवाची पवित्र खोशी ना तो दुसरे कसले उपकार म्हाका ओदीक करचे फायद्याक पडत ते. ओगी रावण आमची गरजो आतां आमच्या माया मुखार दवरया. मागुया. ह्या त्या स्वयंभावर्त्या मोगा आनी संतोशा खातीर ज्या तुज्या पवित्र काळीचो पद पडले तुजो मोगाळ दूत तुज्या खुशालीन विघ्नासत येता. हाच्या मनाक हांव तुका भेटयता म्हज्या काळजाचे उलास. नमाण मुरये कुरपेन भरलेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. देवाचे माय आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमाण मुरये कुरपेन भरलेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. देवाचे माय आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमाण मुरये कुरपेन भरलेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. देवाचे माय आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमाण मुरये कुरपेन भरलेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. देवाचे माय आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमाण मुरये कुरपेन भरलेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. देवाचे माय आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमाण मुरये कुरपेन भरलेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. देवाचे माय आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमाण मुरये कुरपेन भरलेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. देवाचे माय आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमाण मुरये कुरपेन भरलेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. देवाचे माय आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमाण मुरये कुरपेन भरलेले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. देवाचे माय आम्हा पापण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. ए देवाचे माय ध्येय परतून एकवट करून आर्कांज गाब्रिएलाच्या मान भक्तीपणाक त्या वरवीं ताणें तुका पयले दिसा नांवाडली म्हणून कुरपेन भरलेली हांव बरेपणी वचयता. हे सगळे परतून म्हाका खुशी तुज्या अनंत मुकुटाक आनी ती परतून संवसार सोरो पासून माये मारये तुज्या दुलोबातान ओतमानी फूल घालता. जागृतायेन देत वावरा सव्यान सदांच तूं आमचे कुशीक राव. कोश्ट आनी हुस्के तशेंच संतोश आमचे जिवीत आनी मन तुजे स्वाधीन करता. सगळे जेजू खातीर तुजेंच करून घे आनी आमकां साश्टांग लाभता तशेंच जावं. आमेन.
आमचो आदार तांकां दुनियाच्या नांवान आसा. जाणे सोद आनी संवसार रचला दुनिया आयकून घे म्हजे मागणे. आनी म्हज्या हृदयान तुका पावों दुनिया सो तुमचे थंय. आनी तुमचे थाय प्रार्थुया. घाल दुनिया तुजी नदर तुज्या साकरांचेर जे आसात कुडीचे पिडेन आनी दिविश्यो आत्म्यांक जांकां तुवें रचल्याय अशें बदलून तांणी तांची साल कश्टां वरवीं तांकां तुजे कृपेन बेगीनच तारो मेळो. आमच्या दुनिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदीं तुमकां राखूं, तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं, तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर तुमकां बेसांव घालूं. जो बापा आनी स्पिरिता सांगाता जियेता आनी रास चलयता ससनाच्या ससनाक. वसोडियात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. साबीन बायचें गायन घेवया. T37 नोमान मारिये पेज 219. T37 पेज 219.